इजायास 51 आवेसूर वेचलोले पोरचेक सांबाळून दवरलेली देणी नितीक आनी तारोणाक रावतात ती सर्वेस्पराची वाट पळयत आसात ती सगळीं तुमी मोजें आयकून घेयात खंयच्या खोडपांतली तुमकां कातरून काडल्यांत खंयच्या चिऱ्यान खणींतली तुमकां काडल्यांत ते हें चिंतून पळयात तुमचो बापूय अब्राहाम आनी तुमकां जल्म दिता ती सारा हांचो उगडास करात हांवें ताका आपयलो तेन्ना तो एकटोच आसलो पूण हांवें ताचेर आशिर्वाद घालो आनी ताची सोंसोत इस्पा भायर वाडयली खरेंच सर्वेस्पर सियोनाक धीर दिता सारकेंच घोट्टान जाल्ल्या शाराक तो घोटाय दिता जावन गेला ओरोणें ताची तो करतलो एडन बाग ओसाड पडलेले जमनीची तो करतलो सर्वेस्पराची बाग थंयसर आयकूं येतले संतोसाचे उलास दिनवासनेची गितां आनी थूस गितांचो आवाज सर्वेस्पर संवसाराची नीत करूंक येता पोरजे म्हजे म्हाका चीत दी राष्ट्रां म्हज्या हांव सांगतां ताका कान दी कारण म्हजे थावन भायर सरतली सुमूर्त आनी म्हजो नितीचो निर्णय जातलो पोरजांचो उजवाड ओचितूच म्हजे नितीचें जैत लागीं पावता म्हजें तारण दिसती पडटलें म्हजो बावळो पोरजांची मुणसुबी करूंक येता किनाऱ्यो आनी जुवे म्हजी वाट पळयत आसात आनी म्हज्या बावळ्याचेर विस्वास दवरून रावतात तुमचे दोळे उबारून मळबाक पळयात सगला प्रितुमीचेर नदर घालात मळब धुंवरावरी नाच जातलें प्रितूम वस्त्रां भाशेन झरोन विरोन वेतली आनी तिचेर रावता तो लोक किड्यां सारको मरून वेतलो पूण म्हजें तारण सासणाक तोखतलें आनी म्हज्या दयाळ विस्वाशीपणाक शेवट आसचो ना दयाळायेच्या नितिवंतपणाची तुमकां ओळख आसा म्हजें शास्त्र मनांत सांबाळता तसली पोरजां तुमी तर म्हजें आयकून घेयात लोक तुमची खेबाडां करता म्हूण भिवू नाकात तुमची निंदा करतात म्हूण काळीज सोडूं नाकात कित्याक वस्त्रां भाशेन सानोस तांकां खातली लव जाल्ले पोरी कीड तांकां गिरासतली पूण म्हजें दयाळायेचें नितिवंतपण तोखतलें सदांकाल आनी पिणकेचे पिणकेंत म्हजें तारण सर्वेस्पर आपले पोरचेक मुक्त करता उठून ये बळान बरोन ये सर्वेस्पराच्या बावळ्या मागां पुर्वीच्या पिणकांच्या काळार केल्लें तशें आतांय उठून ये राक्षसाक कापून ताचे कुडके केले आनी आराक आसपास तोपलो तो तूंच न्हय गा दर्या सुकयलो मा सागराची उदकां वाळगयली तो तूंच न्हय गा अशें तुवें सोडयल्लो लोक पलतडी वेचो म्हणून तांचे खातीर खोल दर्यांतल्यान मारूक उक्तो करून दिलो तो तूंच न्हय गा ह्या पासत सर्वेस्परान मुक्त केल्लीं सगळीं परतून येतलीं जैताचीं गितां गावन सियोनांत तीं प्रवेश करतलीं तांच्या माथ्यार निरंतरी जगजगतलो संतोष तांच्या परिवारांत आसतली आनंद आनी खुशालकाय दूख आनी रोडणे पळून वेतली
सर्वेस्पोर आपले पोरजेक धीर दिता. हांवूच तुका धीर दिता. तर कित्याक म्हूण तूं विनाशी मनशांक भियेताय? मनशाच्या पुताची गोत तोंडा सारकी. सर्वेस्पोर तुज्या रचणारान मळब विस्तारलां आनी प्रितुमेक आपले बुन्यादीर थीर करून दवरल्या. तरी ताका तूं विसरताय. जो मनीस तुजो नाश करूंक सदांच तयार आसा, त्या जुलमी मनशाच्या रागा मुखार दिसभर तूं कांपताय. खंय पावलो तो आतां जुलूमदाराचो राग? निराशी जाल्ल्या कैद्याची सुटका रोखडीच जावची जाली. कालके खणीत तो मरचो ना. जेवण नासतना तो उरचो ना. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव दर्या उचाबोळ करता आनी ताची लारां गाजोशी करता तो. सोरसोक्तिवंत सर्वेस्पोर. हें म्हजें नांव. हांवें म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत घाल्यांत. तुका हांवें म्हज्या हाताचे सावळेंत लिपयलां. मळब विस्तारलां आनी पृथ्वीक आपले बुन्यादीर थीर केल्या. तोच हांव सियोनाक म्हणटां, तुमी म्हजी पोरसां. जेरुजालेम शार नव्यान जागें जाता. उठ जेरुजाल्या जागी जा. उबी राव. आपल्या क्रोधान भरलेलो पेलो खुद सर्वेस्परान तुका पिवंक दिलो. घुंवळ हाडटा तसल्या पिवणाचो निमाणो थेंबो पुर्यान तुवें पिवन काडलो. तिणें जल्म दिल्ल्या भुरग्यां मदलो तिका वाट दाखोवंक एकलो पुर्यान ना. ताणें ल्हान व्हड केल्ल्या भुरग्यां मदलो. तिका हाताक धरून व्हरूंक एकलोय ना. दुपेट नोश्ट तुजेर पडलें. कोण आसा तुजे चुरचुरे धरूंक? लूट आनी देसवाट, दुखोळ आनी तोरसाद, कोण आसा तुका बुजोवंक? जाळांत पडलेल्या चितोळा सारकी रस्त्यांच्या नाक्यांचेर पडलोलीं आसात तुजीं भुरगीं. सर्वेस्पराचो क्रोध आनी ताच्यो धमकावण्यो आनीक सोंसूं नजो जावन तीं पडल्यांत. तर हें आयक आतां. आकांताक सांपडलेले सोऱ्यान न्हय तरी बेबदी जाल्ले हाका चीत दी. अशें सांगता धनी सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे पोरजेचो राखणो. पळय, तुज्या हातांतलो काडून घेता. तुका घुंवळ हाडटा त्या पिवणाचो पेलो म्हज्या क्रोधाचो पेलो. तांतलें आनीक परतून तुका पिवूंक पडचें ना. तुका पिडापीड दिताले ते अशें म्हणटले, जमनीर आपटोन राव. तुजे पांय धरून आमी चलून वेतोल्यांव. आनी तुवें तुजे पाटीची सपाट जमीन केली तांकां चलून व्हरपाक. तुजे पाटीचो रस्तो करून दिलोय. तर आतां तांच्याच हातांत तो पेलो हांव घालूंक वेतां. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.